प्रोटेस्ट फातर्डान एक प्रोजेक्ट हे प्रोजेक्टाचेर सडनली ओपोजिशन जाल्लें हा 2 दीस पयलीं आनी हो प्रोजेक्ट हांवेंच बंद दवरलेलो 7 ते 8 वर्सां पयलीं. आतां PDA म्हणटा ती BJP कडेन आहा, म्युनिसिपालिटी म्हणटा ती BJP कडेन आहा. प्रोजेक्ट पास केन्ना जालो तो म्हाका खबर ना आनी हो प्रोजेक्ट कोणें पास केलो हो तांकांच खबर आहा, कित्याक BJPचो आमदार PDAचो चेअरमॅन आहा, म्युनिसिपालिटी दिगंबर कामतीच्या पॅनला कडेन आहा. सो म्हजो रोल तातूंत कितें जाता आतां जाता अशें की हे म्हजे मतदारसंघान इश्यू आहा आनी लोकांक जर प्रोजेक्ट नाका जाल्यार हांवूय बी लोकां बरोबर आसा. म्हाकाय लोकांक सपोर्ट करपाचो आहा. लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट आमी करूंक दिवचे ना. पूण तातूंत उगीच राजकारण करपाक आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां फुडल्या म्हयन्याक आहा, सो ते हाडून उगीच राजकारण करपाक ट्राय करूं नाका. BJPची PDA आसा, BJPचो कावन्सील आहा. सो तुमी आनी जे कोण प्रोटेस्ट करता तेय बी BJPचेच वर्कर आहा आनी थोडे आहा ते रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे वर्कर आहा जे म्हजे अगेन्स्ट इलेक्शनाक काम केल्लें. सो बेजिकली फातर्डान कशें आहा ते सगळे एक जातात मतां फोडून मतान आमकां उडोवपाक. तरी तो जॉयंट वेंचरचो आसा, सो तांकां तें इजी आसतलें. तांकां जाय जाल्यार ते प्रोजेक्ट रिवोक करपाक सामकें इजी जाता. तांचेच कावन्सील आहा आनी तांचीच PDA आहा आनी ते करचे. हांवूय तांकां सपोर्ट करता. तांकां जाय जाल्यार कसलोय जर आदार जाय पडलो जाल्यार हांवूय करपाक तयार आहा. येस सर, थँक्यू. आनी ते प्रोजेक्टान म्हजें एक कुस्कुटाचें कांय कनेक्शन ना. The voice for Coin.